गायज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? होप सो सगळी बरी आहे ना. आम्ही आहे बरी. सो आता बाजार केला. सो भाजीपालो हाडला. सो सगळे शेअर करता तुमकडे. हाचे पयलीं हांवें न्हू माडांनी इल्लेशें क्लिपींग काडला. तेंका आमी सुंगटां घेतालीं. सो तुमकां कालच्या ब्लॉगार सांगलें थंय माणसां जाल्यार थोडीशीं सुंगटां हाडून आपल्या दवर म्हणून उजरान आपूण दवरता फ्रिजीन. मागीर जेन्ना आपूण वयता तेन्ना आपूण वता म्हणून कित्याक मागीर ते उणीच भार उणो जाता न्हू सुंगटांचो. सो हाडून दवरल्यार अशी बरी काय उजरान बी दवरल्यार कांय इश्यू ना न्हू. सो तेका लागून सुंगटां हाडलें. भाजी पालो कितें हाडला तो शेअर करता. थोडीशी भाजी पालो हाडला. सो दाखयता तुमकां. पालक हाडल्या. पालक कित्याक हाडल्या ती मुखार सांगता. दाव हाडल्या. सो पालक आनी दाव घालून हांव दाल करतलें. पालक आनी दाल दालान पालक घालून पालक घालून न्हू दाव करतलें. कित्याक खूब दीस जाले चिंत्तालें हांव पालक घालून दाव करता म्हणून. सो तेका लागून हाडल्या. ओके. सो ते हाडल्या. आयपाचो न्हू मोबायल कसो रावना म्हणटा पूण आयज हिंगा पडटा. मागीर हाडल्या फ्रेश कोरिएंडर, टमेटो, वाल हाडले. वालां थोडे काडून दाखयता. वाल हाडले. मागीर मशरूम हाडला चिली फ्राय करता. कॅरेट सगल्यो भाजयो हाडले. फ्रेंच बीन आनी फेवरेट मागेली घोसाळीं आनी कॅरेट हें न्हू मशरूम कितें हाडला तें सांगता. आयज मोबायल कसो रावना पडटा. सो खूब दीस 2-3 दीस जाले माय अशें म्हणटा कोणाचो फोन येयलो. सो तेका सांग मशरूम हय आतां मशरूम येताय न्हू. हय सिजन न्हू मशरूमाचें. पण ती मशरूम नेशी येयना हे सायडीच्यान अजून हांवें चोवंक ना ती येयलाय ते. सो मागीर हांवें ती आयकलो ती कोणा फोनार सांगता ती. सो हांवें चिंतलें आयज मशरूम घेतो म्हणून. आनी आयज फ्रेश आहलोलें मशरूमा पाकीट. सो हांवें घेयली थिंगा मागीर ती एक. सो चोवया मशरूमा शाकोती करतलें नाजाल्यार मशरूमा चिली फ्राय करतलें. शेअर करता तुमचे कडेन. ओके. आतां मेळटा तुमकां मातशें रावन च्या पिता. आनी ग्लॅम घाला शूट आहा आयज म्हाका. सो तो शूट करून जाय आयज ग्लॅम घाला. कित्याक रिसर्च करून दवरला. 2 दीस मराठी रिल्स घायलेले. आतां रिल्स घालपाना. आतां बॅक टू येतलें चॅनला. सो चोवया मेळटा तुमकां मातशें रावन. ही चोय बोवल्या च्या पिली गे. ही चोय तुका मशरूम हाडल्या. खोल कितें गो शाकोती काय चिली फ्राय? चिली फ्राय जाय ती. सो चोयता तुमकां मेळटा मागीर. ओके. च्या पिता आनी मुगा भाजी आहा आनी ब्रेड. ब्रेकफास्ट आहा न्हू मुगा भाजी आहा. मुगा भाजी केलोली काल इवनींग च्यायेक हांवें मामीन करूंक लायलोली. म्हाका भूक लागोली. सवंग म्हणल्यार भूक लागोली. नाजाल्यार मामीक भाजी कर गे मुगांची म्हळें. आनी पाव डॅडीक पोदेर बी गेलो तेन्ना. पोदेर 5 येता. सो डॅडीक फोनान धाडून हांवें ब्रेड हाडून लायलो. सो मागीर ती भाजी आहलोली. आतां ब्रेकफास्टाक तीच कोता. आनी आयज न्हू सारकें शेड्यूल टायट करूंक जाय. सारको म्हणल्यार टायट. आयज एक तरी शूट करून घालूंक जाय म्हाका. सो चोवया कशें कितें जाता तें. सो आयज डेली ब्लॉग्स तुमकां हांव ट्राय कोत्ता घालपाक. 10 मिनिट्साचे अबावूच जाताय म्हागेले बाय ग्रेस ऑफ गॉड आनी तुमगेले विशा प्रमाणे 10 to 15 मिनिट्साचे अबावूच जाता. सो चोवया आतां जाताय तें तशें कोता. आनी आतां मामी डॅडी धाडलाय हें मुरिंगा भाजी हाडपाक. म्हणटली तूं भाजी हाडल्या तरी तेंकां धाडल्या मुरिंगा हाडूं. येस मुरिंगा भाजी न्हू विकली 2 पाटी तरी खावंक जाय. आनी हायलेल्याक न्हू अशें बरें इम्प्रूव कशें दिसता म्हाका हेल्थ वायज बरी ती. वेरी गूड फॉर हेल्थ. सो तेका लागून ती हाडून धाडल्या तेंकां. सो आयज मोस्टली मुरिंगा भाजी करतलें. आनी मशरुमाची चिली फ्राय करतलें. नाजाल्यार मशरुमाची हांव शाकोती करतलें. आनी 2 पाकीट हाडल्या मशरुमाची. सो मशरूम 1 पाकीट चिली फ्राय 1 पाकीटाची शाकोती कित्याक म्हणटा जाणां हांव तुमकां शाकोती केल्यार न्हू बुडोवन खावपाक मेळटा न्हू तेका लागून. सो चोवया कशें कितें जाता तें शेअर करता तुमचे कडेन. आयचो डे आज जाले 9:30 जाली सारकी. 10:30 कशें दिसताय न्हू. 10:30 न्हू 9:30 जाल्या. सो मेळटा तुमकां हांव मागीर ब्रेकफास्ट बी करून. ओके. तिचे हाडल्या भाजी. आतां ती आमी लिंब करताय दोगांय माय आनी हांव. बाय 10 o'clock म्हळ्यार जाता ती. आनी मागीर हांव शूट करूंक वयतलें. ओके. मेळटा तुमकां मागीर. केलें आनी एडिटूय केलें अपलोडूय केलें. आनी आतां डॅडीक न्हू पालक कातरपा लायला दाखयता. दाव दवरले कुकरान घायल्या.
आनी धा रेसिपी दाखयता तुमकां. आतां हांव बाराबर कंटिन्युअस रेसिपी घालता न्हू, सो मदीं घालिना. हेचे पयलीं शूट केलें हांव कुकरान घायल्या, भाजयेन उदीक घायलां आनी मीठ घायलां, कितें आहा जाल्यार वचपाक. 10 मिनटां अशी फुगोवंक दवरता, मागीर कांतून जालें. आनी एका कांदो, ओदी पिठो इल्लोसो, मीठ आनी सोय घालून शिजोवपाची, जाली आनी कातुरपाची रेसिपी. आनी एकदम बरी. माय सांगता ऑगस्टान खाता खंय भाजी. मम्मी आमकां कोट सांगता पाय खाता खंय ऑगस्टानू खाता खंय पाय. डेडी थंय गेलो आसतना डेडी मेलोलो, सो तांकां उगडास ना. सो आतां ते फुगोवंक घायला तें कोता. म्हाका आतां अक्षी काम आसलेलें, पूण अक्षी वचना, आतां सांजे वयतलें. सो मेळटा तुमकां माशरान. ओके, मातशें काम कोता. आनी डॅडीन पालक कातरून दवरला, सो आयज हांव तुमकां पालक आनी दाव घालून रेसिपी शेअर कोता कशें कोत्ता ती. ओके, खूब दिसांनी रेसिपी दिता तुमकां. सो तो पालक कातोले, आतां कांदो आनी टोमाट कातुता आनी मेळटा. दाव घेयल्याचे ऑरेंज कलर ती वॉश कोता. आतां पालक वॉश करून कट केल्या, कांदो कट केला, टोमाट कट केला, मिरसांग कट केल्या, ओदी पिठो, लसूण आनी करी लिव्स. ओके, सो आतां कांदो, टोमाट, ग्रीन चिली, ओदी पावडर, पालक आदी ओतूंक लागलो, पालक आनी दाव कुकरान घालून आतां 2 सिटी मारपाच्यो. ओके, मागीर दाखयता कशी करता ते. पालक घायल्या, आतां तितून दाव घालता. ओके, पालक घायल्या, दाव घायल्या, पालक घायल्या, पालक घालता सगळी. ओके, दाव घालता, दाव, कांदो, टोमाट, ओदी पिठो आनी मिरसांग हें आनी थोडेशें उदीक घालता आनी 2 सिटी मारता आनी मागीर दाखयता. दाव कुकरान 2 सिटी मारून वच जाल्यार आतां तुका मुखार दाखयता. देखो पतीला में तेल, कड़ी लीव्स और गार्लिक ना छोटे पीसेस में कट किया है वो पूरा जाएगा. थोड़ा टाइम इसको भूनना है. कड़ी लीव्स घायल्या आनी लसूण घायला, मातशें उकत तें भाजून घेवपाचो. कांद्याचो पिठो उरलेलो खूब प्लेटीन दवरलो न्हू, भाजून घेवपाचें आनी मागीर दाव जी हें केल्या पळय ती तितून घालपाचें आनी मीठ तुमगे टेस्टा प्रमाणे घालपाचें आनी शिजोवपाची. जाली, रेडी आहा. मॅगी जाय जाल्यार मॅगी घाला, चिकना मॅगी उडया, नाजाल्यार टेस्ट मातसो चड बरो जाता, नाजाल्यार मिठू घालून जाता, तशें कांय ना. बरें भाजून घेवपाचें आनी ती तितून मागीर ओतयता आनी मातशें शिजोवपाचें. सो गायज घायलें हांवें. ओके, मीठ घालता तुमगे टेस्टा प्रमाणे तुमी घालपा मीठ. ओके, घालता तेन्ना हें करूं ना, हातीर उसवत न्हू, सोडीत घायलें. एक हातीर मोबायल आनी एक हातीर दाव जायना घालपाक. सो कितू दाट पातळ तें तुमगे हिसपान तुमी घाला. ओके, उदीक दाट जाय अशीच दवरा, पातळ जाय थोडें उदीक घाला. शिजोया आनी मागीर रेडी आहा दाव. सिंपल रेसिपी. कशी दिसली ती कमेंटार सांगा. पालक दाल रेसिपी. ती मागीर मोरिंगा भाजी, कांदो आनी हें घायला, मॅगी घायला टेस्टा लागून. मोरिंगा मातशें हें कशें लागत न्हू, अदरवायज टेस्ट ना जाल्यार. सो ताका लागून कांदो आनी इल्लें उदीक घायला, तें शिजोवन दवरल्या आनी चंय दाव. येयले वचून बाबाक घेवन येयले आनी आतां पळय फाटल्या दिसान हांवें नुस्तें धुवपाचो मसालो हाडलेलो. खबर ना कसो लागता तितलो खबर ना, सो हांवें नुस्तें ट्राय केला. बांगडा लायला, दाखयता. लायला मसालो तोवता आनी सौराक डॅडीक मोरिंगा भाजी, रायस केला, मांयक घाला. ते ताणें बावलान काडून फोटो मारता, कित्याक हिंदी रेसिपी शूट केल्या आनी मोस्टली हांव हिंदी रेसिपीज ती आतां शूट करूंक वचना. AI चेरूच क्रिएट करता आनी AI क्रिएट करता ते भायर न्हू मागीर ओन रेसिपीज. ओके, AI म्हणल्यार तांकां सांग हें करून आमी कशी रांदता पळय सेम एवरी प्रॉम्प्ट न्हू हांव दिता. एवरी इंस्ट्रक्शन्स न्हू हांव दिता. हांव कशें घालता, कशें करता, कितें तें सगळें हांव इंस्ट्रक्शन दिता आनी
मागीर क्रिएट करता सो त्यो भायर मागेल्योच रेसिपीज आयज आहलो न्हू टायम सो ताका लागून मागीर चिंतलें करता म्हणून मातशी रेसिपी शूट सो मेट्टो मुगा माझो फोटो काडटा घाली तो बावलान घालून आनी मेट्टो मुगा माशवा